निरोगी जाल्ल्या जावन आज पर्यंत ताणें आमकां सांबाळला, ताणें आमकां व्हड केला, ताणें आमकां जाय सगळें दिलां आनी विशेश करून ताणें आमकां आवडपाचें देणें दिलां, ताची शुभ वार्ता आयकुपाचें देणें दिलां, ताच्या पवित्र आत्म्याक आमच्या भितर रावचें तसलें देणें ताणें करून दिलां, पवित्र सभेचें सांडे जावचें देणें आमकां दिलां, सांगात एका काळजाची एका मनाची जावन देवाचें आराधन करचें देणें आमकां दिलां, ताचेंच मास निरागत आमी सवचें तसलें देणें आमकां दिलां. हे सगळे तुजे उपकार आमी कशे पावतले. तुझे उपकार
आमची असकत काय रामुजेत सोम्या तूं आमकां जाय काबुळीची दीस तुलाय हाड तूं आमची असकत काय राव आमचे थंय सोम्या तूं आमकां जाय काबुळीची दीस तुलाय हाड तूं आमची असकत काय राव आमचे थंय सोम्या तूं आमकां जाय संवसार वरसच्या सरास कथ्या खातीर मागया मोगाच्या विशेष करून भावार्थाचे देणे नासतना आसकत्यांत आसच्या सर संवसाराच्या लोकांक सुम्याच्या पांयां समोर म्हणजे विदेशिदेंत आसच्या दुबळीकायेंत आसच्या रिणांत आसच्या वाट जिवन वाट दिसांत आसल्या मानसीक समस्या आसतल्यात सगळ्यांक घरांत समाधान नासल्यात सगळ्यांक आमार पिवनाक ड्रग एडिक्शनाक पाली सगळ्यात सगळ्यांक आपल्या भाच्या धर्माक विरोध करतल्या धर्तने भोगचें सगळ्यांक कुमोक मेळनासतना कश्टांत आसल्या आश्रमां चलोवच्या विविध संघ संस्थे चलोवच्या जाय पुरती कुमोक मेळनासतना आपल्या लोकांक सांबाळून कश्ट मारतात ते तांचे आडसाण सगळे वारसां घेवन हाकोरदार देवाच्या पांयां समर्पण आनी सुनार सांगया ठाकूरची देश तुलाय हाडतो आमची आसकत काय राव आमच्या सांगात आसून या तूं आमकां सांग काबुळीची दीस तुलाय हाड तूं आमची असकत काय राव आमचे थंय सोम्या तूं आमकां जाय सोम्या तूं आमकां जाय राव आमचे थंय सोम्या तूं आमकां जाय राव आमचे थंय सोम्या तूं आमकां जाय तूं आमकां आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाका स्वर्गांतले आमकां निवार आमी नमान मरिये कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगाता ती आमकां तुज देव आनी तुजें व्हड तुजे कुसर जेजू भाग्यवती मरिये जेजू क्रिस्ता सोडून धरचे पांये विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसा आनी सदां आनी सदां सवरता आमेन जय क्रिस्त देवाक समेस्तां ताजे